हाय गायज, कशें आहाय तुमी? आसाय न्हू बरी? आमी बी आसाय बरी देवाचे कृपेन. सो आयज हांव व्हिडिओ काडटा कित्याक आमगे सामान उरलो न्हू थोडेंशें बिटू येता तें थोडें सामान दवरलें वेट चड जाता म्हूण. सो तें फातू घेवन येयला. सो आमी दाखयता आमगे कितें सामान उरलो तें. आसाय न्हू बरी? व्हिडिओ कोताय मग बापान उडयलें सकल. मामा उडयता आनी राजा आमगे मिक्सर तो वेट जावं ना न्हू सो तेका लागून तो फातून हाडला. तो मात टीक टीक फोडपा बिजी आसा. चोय हो मिक्सर आमगेलो उरलो तो फिलिप्साचो 4 जार 1 2 3 4 जार येयले तेंकां हय. सो थोडे मॅगीशे आनीक हें कितें काय ते कबाब मसाले सगळे. आता आमी टेस्ट कोताय माडां गोड कितें बिटू सांगता हे फावट सामकें बेस्ट हाडलें आपूण सांग. लास्ट टायम हाडलो तें ओके आहलें बट चड मोठे कुडके आहले न्ही गे. बारकेले हांव बी हांचेत आतां हे शेपी ते राजा बरें लागता गोड चोय बरें हांव काळे माडां गोड म्हणून पिसो चोय चोय आमगे हें फूड कलर चोय हें बेबीक अरे गेले गेले चोय तुगे गोवा आसा हे सो हें बाबा वेट ते हाती घालपा न्हू हय हाती घालपाचें बाबा तुगे दिलें बेबी गे तें. सो हें मंगटी हें तेगे केलें तियान बीग तियान. सो थँक्यू तिया राजा चोय तियानचें बेबी केलां. आनीक ही इयरिंग्सां ही गिफ्ट दिलाय मामीन बेबी गेले ग्रॅनीन गेले गेले. सो गिफ्ट मामी गेलो बट चॉयस तेगे धाडा गेलो. तेगे धाडा सांगता आनी सांगलें आरे बरी कितें अशें करून डिजायन अशी लायक डायमंड आहलो अशी कर म्हूण सांगलें. तो सांगता ना हूंय आपणागे खूंय न्ही हूंय सा सिंपल हूंय गोल्डन घालपाचें हूंय. सो हें सिंपल केलें तेका बरें दिसताय दिसताय न्ही ग. हेच हे बी मॅगी बी आतां भायर काडलो आहाय न्हू हें आमगे हॉट एंड स्वीट सॉस आनी तें तेल आनीक हें सगळें पोतून भितर दवरताय. मागीर तें सामान काबार जालें म्हणटकीर मागीर हें ओपन करतलीं मिक्सर. पोत सद्या आमगे तो चलता तो बरो चलता बट हांव एमर्जंसी लागून हाडलोलो कित्याक. सो फायनली आमगे हें जालें लायक हें ओपन कोन्ना कित्याक मिरसांगो आमकां खबर आसा कित्याक बिटून पयलीं हाडल्याय चोय तें आमी पयलीं काबार करतलीं. आनी हें सगलें हे मिरसांगो हे बी सांगो बट थोडी केसो घेते गांवांतल्यो थोडी गांवठी आनी थोडी काश्मीरी आनी हे बी सुके सुंगटां चंय सुके सुंगटां आनीक भरपूर आसा हें बिंडा सोलां आनीक हे सगळे मसाले हे बेबी गोड मात. सो तुमकां आमगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर करपा विसरो नाका आनी सबस्क्रायब करपा बी विसरो नाका. ओके थँक्यू वेरी मच.